पुरस्कार हांव एंटायर टिचर्स फॅटर्निटीक डेडिकेट करता. हो पुरस्कार म्हणजे खरें म्हणजे प्रामाणीकपणान केल्ल्या कश्टांची पावती जावन आसा. हो म्हाका प्रोत्साहन दितलो बरें आनी करपाक अशें न्ही, तर आजूबाजूचे जे शिक्षक आसा म्हजे, तशेंच आनी स्टुडंट आसा तांकां सुद्दां प्रेरणा दितलो. पुरस्कार हे आजचे, कारण समाज घडोवपाचें काम आमचे कडेन दिल्लें आसा आनी आमी तें बऱ्या तरेन घडोवन